या सुभाष मोरजकर बस्तोडा एक्स सरपंच एंड VP मेंबर। आयज आमी हांगा एक संत निरंकारी मंडळ म्हापसाच्या ब्रांचीस तेंच्यांनी म्हाका उलोव मारलो की आमकां एक हांगासर एक स्वच्छ जल आनी स्वच्छ मन ही तेंची एक सेवा एक प्रोग्राम आहा। त्या प्रोग्रामान आमकां हांगासर एक क्लिननेस ड्रायव्ह करपाक जाय म्हणून जेन्ना तेणी उलोव मारलो जेन्ना तेंच्यांनी म्हाका उलोव मारलो की बाबा ही एक आमचें एक मिशन आहा तेन्ना हांवें तांकां सांगलें तुमी हांव तुमच्या वांगडा आसा। आनी आयज आमी हो पयलो आमचे बस्तरचे जे गणेश विसर्जनाची जागा आसा थंयसून आमी स्टार्ट केला। आयज आमी गणेश विसर्जनाची जागा ही सगळी स्वच्छ केल्या, हांगासलो सगळो कचरो बिचरो सगळो साफ केला, सगळें क्लीन केला। तशेंच खुबशे लोकांनी आमचें कितें केलां हांगासर देवाच्यो फोटो बिटो हाडून उडयल्यात। हांव सगळ्या लोकांक आमच्या हिंदू लोकांक रिक्वेस्ट करता जे तुमी हे देवाचे फोटो बिटो जेची पुजा केल्लेली ते अशें हाडून खंय रस्त्यार बिस्त्यार उडोवं नाका आनी देवाचो अपमान करूं नाका। तशेंच हांव आमच्या ह्या संस्थे कडेन संत निरंकारी मंडळ हा संस्था आहा पळय तेंच्या कडेन एक सांगता आयज ही तेंचें बरें कार्य चालू आसा आनी ते बरी शिकवण दितात। तशेंच हेंच्यांनी हेच्या फुडें तशेंच आमच्या ह्या सगळ्या धाकट्या भुरग्यांक बी भितर इनवॉल्व करून आमचे एक जॉयंट फॅमिलीचे तांकां एक हे इम्पॉर्टन्स तांकां पळोवन दिवचें। आयज आमी पळयतात आयज आमचे जे फ्युचर म्हणटात आमी आमचें यंग जनरेशन म्हणटात आमचें भविश्य तेच आमच्या भविश्याक जर आमी सारको ह्या टायमाक रायट जर आमी तांकां जर डायरेक्शन दिलें ना आनी हें केलें ना जाल्यार फुडें आमचें भविश्यच उरचें ना। त्या खातीर हांव हे संत निरंकारी मंडळा कडेन मागता आमच्या भुरग्यांक तेंच्यांनी बरें गायडन्स दिवपाचें आनी ते जॉयंट फॅमिलीचें तांकां इम्पॉर्टन्स कळोवन दिवपाचें। आयज प्रत्येक जाण जो तो आपणाक प्रायवसी जाय करून फॅमिली आमच्यो तुटत आसात। आमची एक टायम अशी आसली आमी सगळे फॅमिली जॉयन आसताले तेन्ना एक प्रत्येक खंयचो सण बीन फेस्टिवल सेलेब्रेट करतना उमेद येताली। आयज पळय जाल्यार प्रत्येकाच्या घरान हें जाल्यार न्युक्लियर फॅमिली जाल्या आनी त्या फॅमिलीन एक चेडूं आवय बापूय इतलीच फॅमिली आसता जी पळय ती पयलीं आमची पळय ती उमेद आसताली पळय एक जॉयंट फॅमिली एकाच फॅमिलीन 30-35 तेन्ना तो प्रोग्राम सुद्दां करपाक आमकां उमेद येताली ती आतां उरोंक ना। त्या खातीर ह्या संस्थेनी बी अशे फुडाकार घेवन हेचे जॉयंट फॅमिलीचे प्रत्येकाक इम्पॉर्टन्स कळोवन दिवपाचें। तशेंच आयज ह्या कितें जालां प्रायवसीच्या नांवान हे आमी फॅमिली कडसून लांब गेल्यात म्हटल्यार जालां कितें आमची प्रायवसी उरोवपूच ना। आमची जी फॅमिलीची प्रायवसी आहा पळय ती पिड्ड्यार केल्या आनी आमची प्रायवसी लोकांच्या हातीन दिल्या। फॉर एग्जाम्पल सांगपाक वयशीत जाल्यार म्हणचे आयज प्रत्येक जाण ही फॅमिली धाकटे आसल्यार काय कोण एकामेकाक हेल्प करपाक नासता स्विगी ऑर्डर करता झोमॅटो ऑर्डर करता आनी कितें ऑर्डर करतात कळ्ळें तुका न्हू। तितून जालां कितें ही तेंच्या स्विगीचे आनी झोमॅटोचे तेंच्या घरा कडेन कोण घेवन आसता ते तांकां ते वळखनान सुद्दां तेंची प्रायवसी उरल्या काय हेंच्यांनी आपणाची स्वताची प्रायवसी आसा पळय ही फॅमिली कडसून तोडून आयज ही दुसऱ्याच्या हातीन दिल्लेली आसा अननोन पर्सनाच्या हातीन दिल्लेली आसा। आमी जेन्ना हे झोमॅटो कितें ऑर्डर करता तेन्ना आमचो तेंच्या कडेन मोबायल नंबर वयता सगळें लोकेशन वयता सगळें वयता सो आमचें टोटल इन्फॉर्मेशन तेंच्या कडेन उरलां। त्या खातीर ह्या संस्थेन ह्या भुरग्यांकूय एक बरें गायडन्स करचें आनी तांकां हे ती जॉयंट फॅमिलीचें इम्पॉर्टन्स कळोवन दिवचें आनी हे संस्थेक आनी जेन्ना हे संस्था म्हाका केन्ना पळय उलोव मारतली बाबा तुमच्या गांवांत एक कसलो बरो असलो प्रोग्राम करपाक जाय हांव तेंच्या वांगडा सदांच वांगडा रावतलो आनी असले प्रोग्राम करून घेतलो इतलेंच म्हणून हांव म्हजे 2 शब्द